च्या बरोबर नेवरा काजान टेनंट्स असोसिएशनाचो चेअरमॅन आहा जयंत शिरोडकर आणि तशेंच आप लिडर प्रोफेसर रामराव बघा. तर जयंत बाब, तुम्ही आता म्हाका दिसता 2-3 महिने कितें जाले, 2 महिने जावन गेले तुम्ही आता हो तुमच्या हातीन घेलेले आहा नेवरा काजान टेनंट्स असोसिएशन. आणि फाटल्यान पळयता तुज्या फाटल्यानूच हें पळय आख्खें उदक बुडलेलें आहा, शेतांनी बुडलेलें आहा. तर आतां तुमची मिटिंगूय जाल्या हेका लागून तें पळय बुडलां म्हणून. तर कितें डिफिकल्टी कितें येता तुमकां ह्यो सॉल्व करपाक आतां प्रॉब्लेम हो? डिफिकल्टी आता आमी हाती घेतल्या फक्त 2 महिने जाले. 2 महिन्याच्यान आमगेलो प्रोसेस चालूच आहा सगळो. मानशे सुजगेटी बरोबर बांदाचो प्लस बांद विणपाचे आनी इंटरनल बांद करपाचे सगळे हाती घेतलेले आहा. तितून भितर चड आमी प्रिफर केला, इम्पॉर्टंट दिला उदक सुकोवपाक. आनी ती दारां मोडलेली आहा ती करपा दिल्या. आमगे 17 तारखेक 17 जानेवारीक हे जाला चेक पास जाल्लो आनी ती आमी करून घेतल्याक जवळ 10-12 दीस जाले. ती एक माणूस लायले आनी 2 माणसां लावपा उरल्या. हितू भितर सॉयल कन्जर्वेशनाचे आनी आमचे कम्युनिकेशन गॅप खूब कमी आसा. आमचें म्हणणें इतकेंच की आमकां एक्सेस पयशे नाका आनी कमी पयशे नाका. पयलू 5-5 हजार काडून आमी एडजस्ट करी. हांव तें मागना 5-5 हजार आमकां मेळचे अशें हांव मागना. पूण जे एक्चुअल कितें कॉस्ट येता तो आमकां दिवचो. आनी त्याच गोश्टी लागून हेका डिले जाल्लो आसा. डिले हेका लागून दुसरी गोश्ट आहा, सॉयल कन्जर्वेशन 4,60,000 पास केल्या आनी एक्चुअल कॉस्ट येता 7,35,000. तितून हांवें तांकां डिटेल दिल्ले आसा इन द सेन्स ऑफ लांकडा पयशे, कार्पेंटरा पयशे, लेबर कॉस्ट, ट्रान्सपोर्ट, बोट कॉस्ट, परत फिटींग कॉस्ट, म्हणजे एक रुपयाचो तांकां हिशोब दिला. तरी पूण ते म्हाजे बिल पास करूना. फायनली मिटिंगेक थारलें की फक्त दारां लावपाची. आनी जर माणूस घालून गेले जाल्यार म्हाका 7,30,000 जाय आशिल्ले. आतां फक्त दारां ते 4,60,000 दारां आनी खांबे घालून घेता. तितून जातलें सगलें? तितून जाता तितकें करतलो. मॅक्झिमम करपाक ट्राय करता. जितको कॉस्ट येता तितकोय. लेबर कॉस्ट सद्या म्हाजे पयशे मोडले आतां एक मानशे. दुसरे मानशे पळयतलो कितें जाता तें. आनी ते हांव मामलेदाराक आनी सॉयल कन्जर्वेशन हांव लेटर करतलो. दिले जाल्यार बरें जालें, नाजाल्यार म्हाज्या वर्सा पयशे गेले. तितून हांव फूल शेतकाराचे रिक्वेस्ट करता शेतकारांक, मिडियाकूय, की मेत ती उलोवपाचें ना. पयलू म्हाका मेळ, म्हाका विचार आनी मागीर कितें उलोवपा आसलें उलय. सातत्यान 2 म्हयने जाले आमी फक्त शेत सुकोवपाक फाटीं पडल्या लागल्याक चड करून. आनी शेत सुकोवन मागीर बाकीचीं कामां हाती घेवपाक हें करता. म्हणून सद्या आनी एक 4-5 दीस म्हाका वयतले दारां लावपाक. दारां काम चालू आसा. आतां तुमी हांगा येयल्या म्हणून हांव मिली वयल्यान हांगा येयला डायरेक्ट. थंयच आशिल्लो दारां करता कार्पेंटरा फाटल्यान पडलेलो हांव. ती दारां जाता तितकी बेगीन कर आनी तो काम चालूच आहा तेगेलें. आजून पर्यंत तेगे दुसरे मानशाची 8 दारां जाल्याक आनी 7 दारां उरल्या करपाची. टोटल 14 दारां उरल्या आनी 3 खांबे तयार करपा जाय. तोवूय करता, लेट नायट सुद्दां करता तो काम. पूण मागीर लावपाची आमकां प्रॉब्लेम येता. टायर्डूय पळोवची पडटा. टायर्डाक फक्त आमकां अर्दवर मॅक्झिमम मेळटा. अर्दवर भितर मॅक्झिमम कितकें काम करपा जाय तितकें. तितून म्हाका लेबरूय कमी करूंक मेळना. म्हाका 8 ते 9 लेबर लागताच. कित्याक दारां उबारची पडटा परत आनी परत पसंत जाल्यार लावची पडटा. खांबे परत माणसाचे वयले खांबे उबारचे पडटा. ते 1 आनी 2 मनशां कडेन जायना. 5-6 लेबर लागता. 2 वरां सुद्दां हाडल्यार म्हाका तांकां दिसवाडो फारीक करची पडटा आनी दिसभरूय दवरल्यार तांकां दिसूच दिवची पडटा. मीनवायल ते दारां हाडपाचे बाकीचें काम करता, बेकार बसना कोण. पूण हें मामलेदारांनी, शेतकारांनी आनी रिपोर्टरांनी समजोवपा जाय मातशें. इतकेंच म्हाजी मागणी. तशेंच बाकीचीं बिलां आसा ती हांव म्हणना 5,000 दी. जे कॉस्ट येता तो आमकां दिवचो आनी आमी तें काम चालू करता आनी चालू दवरतले आनी जाता तितके शेतकाराक हॅप्पी दवरपाचो प्रयत्न करता.